बाप्पा आमचो तूं मोखोरताय, आमचे मोदेचे सूख धाडटाय. हो मोग दिन वाचता कोंग, आपले जिवीत तुका भेटोंक. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग सारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग सारता. मगळ भाव भयणीनो, आयज सावन आसा सांचवान मारे बियान्नेची परब. आयचे परबे दिसा खेरीत भाशेन सगळ्या पाद्रीं पासत मागुया. सांचवा बियान्ने पाद्रींचो पात्रोन. तेचपरी पाद्रीचे मेल्यात तांच्या आत्म्या पासत आमी मागुया हे परबे दिसा. तेचपरी मागुया आना सेवेरिना आनी दायगो दी सुसा हाच्या आत्म्या पासत मान दिवया. फातिमा सायबिणीक मान दितात पदमसी बिल्डिंगान रावपी. तेचपरी ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मागुया. अतनासियो फेर्नांडीस, आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, अल्मेडा फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत, हिपोलिता आनी किटेरिया डायस आनी मेलेले फॅमिली मेंबर, फ्रांसीस आनी हेलेन डिसूजा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर, अगस्टीन आनी विक्टोरिया डिसिल्वा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर, पीटा आनी जुलियट रॉड्रिक्स, जुलियो आनी मारिकीन मास्करेनस, सगळ्या मेलेल्या डायोसिसन पाद्री आनी डिकनां पासत मागुया. लोर्दीन डायस, एफी फेर्नांडीस, मारिया परेरा, पुर्गोत्रींतल्या आत्म्या पासत जोसे फ्रांसिस्को फेर्नांडीस, फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस, नेटे लेमोस, सेबास्टियन रॉड्रिक्स, मेरी सिल्वेरा, एलिसन डिसूजा, लुइसा फेर्नांडीस, आवेलिन लुइस, निकुंज शाह हांचे बरी भलायके खातीर मागुया. फादर लिओन मास्करेनस, सगळ्या डायोसिसन पाद्री आनी डिकनांचे बरी भलायके खातीर मागुया. डिएन de Lima, Isabel Pauchont, Dias family members, Luis family member, अर्गां दिवया सांत आंतोनीक बाळकाचे सूख, देवाचे काकुतीक आनी जेसूच्या पवित्र काळजाक अर्गां दिवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसंदान दूख दवरतेल्यांक मोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांक कुतकोर, सोम्यांक कुतकोर, तूं पातक्यांक पोंग घायलाय क्रिस्ताक कुतकोर, क्रिस्ताक कुतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांक कुतकोर, सोम्यांक कुतकोर. सर्वोदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सभेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, भाग्यवन सुवा मारिया वियानीक तुवें बऱ्या गोवळ्याचे उर्बेन भरलोय आनी वाट चुकून गेल्ल्या शेडयांक तुजेशी परतून हाडूंक आनी तुजे परचेक सर्गीचे वाटेन चलोवन व्हरूंक सोंसणिकायेच्या
आनी शाणेपणाच्या सुगुणांनी नेटोयलोय. ताची देख घेवन आमचे याज्ञीक जेजू सारके बरे गवळी जावं आनी तांच्या सांगाता आमी सोगलीं आमच्या भाव भयणीच्या आत्मीक बरेपणा पासत उर्बेन वावरून सासणाच्या आनंदात पावूं. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. लोकगंतीच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान मोइसेसा कडेन उलोवन म्हळें, इस्रायेलाच्या पुतांदुवांक हांव दिवंक सोदतां त्या कानान देसाची खबर काडूंक मनीस धाड. दर एका कुळांतलो एक मनीस धाड. दर एकलो कुळाचो फुडारी जावं. सर्वेस्पराच्या हुकुमा प्रमाणे मोइसान तांकां पारांच्या अरण्यांतसून धाडले. 40 दीस उपरांत देसाची सोदपूस करूंक धाडलेले ते परत आयले. पारांच्या अरण्यांत कादेश म्हणटात थंय तांणी मोइसेसाक आरोनाक आनी इस्रायेलाच्या पोरचेक सोदून काडली. तांकां आनी सगले पोरचेक थंयची खबर दिली आनी त्या देसान कितें उत्पन्न जाता तें हाडून दाखयलें. तांणी तांकां अशी खबर सांगली, तुमी आमकां धाडलेल्या देसान आमी गेल्या. त्या देसान खरेंच दूद आनी मोव व्हांवता. त्या देशाचें उत्पन्न तें. पूण त्या देसान रावता तो लोक एकदम बलिश्ट. शारां भोव व्हड आसात आनी सट भोंवती दुर्गां बांदून ती घोट केल्यान. त्या भायर अनाकाची संसद आमी थंय पळयल्या. नेगेब प्रांतांत अमेरिकेंत लोक रावतात. हिटीट, अमोरीत आनी जेबुसीत लोक दोंगरी प्रांतांत रावतात. दर्या किनारेर आनी जॉर्दानाचे देगेर कानानिकार लोक रावतात. मोइसेसा भोंवतणी सोमलेले पोरचेक कालेबान समजायली आनी म्हळें, आमी वचून तो देश आमच्या ताब्यांत करुया, कित्याक दुबावा विरेत आमी जिखतल्या. पूण ताचे बरोबर केल्ल्या मनशांनी जबाब दिलो, त्या लोकां कडेन झुजूंक आमचे कडेन घडचें ना, कित्याक ते आमचे वनबलिश्ट. हे भाशेन आपूण वचूंक पळयल्या देसान तांणी इस्रायेलाच्या पुतांदुवांक खोटी खबर दिली आनी म्हळें, आमी खबर काडूंक गेल्ल्या त्या देशाचे मनीस आपल्याच मनशांक खातात. थंय आमी देखले तितलेय मनीस एकदम लांब. खरेंच म्हळ्यार थंय अरिश्ट आमकां मेळ्ळे. अनाकाची संसद अरिश्टांची पिणकां. आमी तांचे फुडें सारके तोळ कशे दिसताले आनी तांकांय तशेंच दिसलें. हें आयकून सगले परचेन आपले ताळे उबारून व्हडल्यान बोब मारली आनी ती रात रडोन सारली. सर्वेस्परान मोइसेसा कडेन आनी आरोना कडेन उलोवन म्हळें, ही नश्टी पोरजा म्हजेर केन्ना पुर्यान गुणगुणटली? तांकां सांग, ती म्हजेर गुणगुणटात तें हांवें आयकलां. म्हज्या जिवाच्यान उलयता तो सर्वेस्पर. हांवें आयकलां तें तुमच्या गाराण्या प्रमाणे हांव तुमकां वागयतलो. लोकगंती केल्ल्या तेन्ना 20 वर्सां आनी वयर आसलोलीं तुमी सगलीं म्हजेर गुणगुणल्यान ती तुमी तुमच्या समेस्तांची मोडी ह्याच अरण्यांत पडटलीं. सोपूत दिवन तुमकां सांगता, ज्या देसान तुमी पावोंक तिकयतलो म्हूण हांवें सोपूत घेवन भास दिली, त्या देसान तुमी जेफुनीच्या पुताक कालेबाक आनी नुनाच्या पुताक जोशुवेक काडून भितर सरची ना. त्या देशाची खबर काडूंक तुमकां 40 दीस लागले. एक दीस 1 वरस कशें धरून 40 वर्सां पर्यान ह्या अरण्यांत तुमच्या पातकांचो भार तुमी व्हरतल्यात आनी म्हाका पाठ करप कितें तें तुमकां समजतलें. हांवें सर्वेस्परान अशें म्हळां, म्हजेर कल्पल्ली ते नश्टे पोरचे कडेन हांव हे भाशेन चलयतलो. ह्या अरण्यांत तांचो विनाश जातलो. हांगा ती सगळीं मरतलीं.
देवाचें उतर ये साबाब तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. आनी एक पावट तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. आमच्या पुर्वजां भाशेन आमी गुन्यांव केला, आमी नश्टेपण केलां, आमी अपराध जाल्या. इजिप्तान आसतना आमच्या पुर्वजांनी तुज्या विस्मितांची पर्वा केली ना. जबाब तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. पूण रोखडीच ताची कर्तुवां तूं विसरली आनी ताची खुशी सोदिनासतना चलोवंक लागली. अरण्यांत आपल्या वंडोवण्याची वाट ताणी दवरली. जंगलांत देवाची परिक्षा करूंक लागली. साबाब तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय. एकवड प्रवादी आमचे मोदें उपसल्लो देव आपले पोरचे मेळूंक आयलो. सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिडोनीच्या प्रांतांत कोरसरून गेलो. आनी कान्नाचे एके बायलेन त्या प्रांतांतली येवन अशी उवेल मारली, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर. म्हजे दुवेक देंवचार सोबोर पिडापीट दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन ताचे शीस ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कर आनी धाड, ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परती पाळून म्हळें, म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडलेल्या शेडया सरीन धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सरपटली. तिणें मागलें, सायबा म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचें खाण काडून सुन्याच्या पेट्याक दिवप सारकें न्हय. ताणें म्हळें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेसावेले दोनीर पडटात ते कुडके सुन्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परती पाळून तिका जेसून तिका म्हळें, आगे व्हड तुजो बाबाड, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता कशी बरी पोरसां देवाचेर गुणगुणटात. दाटलेले मनीस फोटकिरी खबर घेवन येतात. हें फोटकीरपण, हें वायटापण देव पळयता. आनी त्या पासत तीं 40 वर्सां अरण्यांतूच आसतात आनी सगळी ती संसद त्या अरण्यांतूच मरता. हो जावन आसा परिणाम फोटकीरपणाचो, हो जावन आसा परिणाम पातकाचो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता कान्नाची बायल खावो नासतना जेजूक मागणें करता, निराशे जायना, दाखयता जेजूचेर विस्वास आसा म्हणून. जेन्ना जेजू म्हणटा घरच्या भुरग्यांचें खाण काडूंक सुन्याचे पेटेक देवप सारकें न्हय, ती परती पाळून जेजूक सांगता, खरें सायबा, पूण दोनयाचे मेजावेले दोनीर पडटात ते कुडके सुन्याचे पेटे खातात. एकाच उतरान म्हाका इल्लेंशें जाय. आनी जेजू पळयता तिचो बाबाट, तिचो विस्वास आनी तिका मागलेली वस्त दिता. तिची धूव बरी जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, पातोक पयस करुया, जेजूचेर विस्वास दवरुया आनी अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उडो बेठयता प्रेतुमिंदिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासनाक सासनाक नेवाक सोय सासनाक नेवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक सोरो बेठयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना देवाक सोय सासना नेवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आनी भोव व्हडक्या देवा, तुज्या बागिबोन जुआ मारे व्यानेच्या उगडासाक हो योद समर्पून तुजें थोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गोवळ्या खाल तुज्या मोगान येवन जियोन सासनाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सदकाली आनी सदवताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुआ मारे व्याने तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरुंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताच्या पुण्यावन जिवीत आमकां दीर दिता. ताची शिकोण आमचें गिन्यान उंच वाडयता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान तूं आमकां सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 नळबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निलेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण ससंगवेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें बारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavataco good porgotuya, Jesu melo, Jesu cimonsala, Jesu nowianietolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणेची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखेपरी तुमीचेर विस्तार लोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा आनी पाद्री आनी डिकन हांची काकूट कर. तांकां ह्या संवसारांतले तुवें आपोवन वेलय. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ते मेले तशेंच ताचे बरोबर ते पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत दोंडुता, भाग्यवंत जुआंव मारे बियाने आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उद्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्कात आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक बेतांव.
ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोमया. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू, तुझ्या प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. जेजू, तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. प्रिती मोग आसता थंय मातमेपण वसता. प्रिती मोग आसता थंय दया वसता. जेजू, तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. जेजू, तुझ्याच प्रिती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. चड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सांजुआ मारिव्यानेक मागणें. मोगाळ सांजुआ मारिव्यानेक आर्स गांवाचो यादनीक. आमी तुका यादनिकी जिविताचो नमुनो म्हूण मान भोवमान दिता. व्हडा तोखणायेन आनी ह्या तुज्या गुणाचो उगडास कोत्ता. संवसारी वस्तूंच्या आशेचो तूं मेकळो आसलोय. व्हडा लांबिकायेन तूं चल्लोय. व्हड ओकमान तुवें स्विकारले. व्हड कोश्टांचे आनी पिराजितांचे जिवीत तूं जियेलोय. गोठायेन तुवें सयताना विरुद्ध झुजोन सयती वोन जालोय. तुजें जिवीत
निर्मळ पवित्र आसले. तूं देवाच्या सांगाता आसोन सांतिस्म साक्रामेंताचो तुवें मोग केलोय. थांबून आसतना आनी थकोन आसतना तुवें दिसाक तशें रातीक लोकांची सेवा चाकरी केली. गरजेवंतांक तुवें आदार दिले. लोकांचे खुमसार आयकून आनी पुलपित्रार सेरमांव दिवन तुवें लोकांक देवासोरी हाडले. देवाच्या याज्ञिका आमच्या मुंबयच्या पाद्रींक आदार दी. हे तुजे गूण ते सदांच आपणावूं. जेजू पोरी ते बरे गोवळी जावंक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, भाग्यवान सुवा मारी वियानेन तुजी आनी तुजे पवित्र सोबेची विस्वाशीपणान सेवा केल्ले खातीर सासणीक संतोशाचो मुकूट ताका फावो जालो. आमी आतां सेविलोल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बोळान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भाव भयणीची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाता सासणाचें सूख भोगूंक आमकांय फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जाणा राबोन वियानेक देवान उत्तम गिन्यान दिले. जुवांव खालत्या याज्ञिकाक सेराफीचें काळीज पावलें. गिन्यांताचे मोनानी बावाळताचो प्रकाश घालता. उतोरताचे काळजांनी रोंबून रिगोन सुफळ जाता. थांबोन आसतना दीस रातो देवा शांती पातक्यांक दिता. मागणे प्राचीत करून तो दारूण कालसांची कून घेता. पाद्रींक ताणे मागून घेवन जिविताचे मोगान बळो. जेजू सारखे गवळी जावन आत्म्या खातीर सगळेंच करचो. मोगाळ भाव भयणीनो, सांजचो आमारी वियानेची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां. देवान आमच्या सगळ्यांचे भरपूर बेसांव घालूं आनी आमकां बरी रात आनी बरी सांज दिवं. आमेन.